बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. जो असलो जो आसा आणि सदांकाळ आसतलो ते देवा बापाची कृपा आणि शांती तुमची सगळे आसूं. भयणी भावनो माय मग असो येवकार तुमकां ह्या सकाळच्या दिसाक हे पवित्र मिसाची भेटीन वांटून घेतना सिल्वेस्टर मार्टिन्स हे आमचे बाप आसत मागुया. ताची गोची आज पयल्या वर्साचो उगडास करतात. स्वर्गीच्या बापान सिल्वेस्टर आमच्या बाबाक आपल्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचो बागेली करूंक स्वर्गीय राज्याचो येळतेरी करूंक ताचे पासत आमी मागुया. आनी ताचे पासत मागतना जुलियाना फेर्नांदीस आपलो वाडदीस समारंभता तिचे पासत आनी दुसरी आपलो वाडदीस समारंभ जाल्या पासत मागुया. आमचो इगोजीन भावतलो आमचो भाव एंटनी राज आनी ताची घरकांद्रांनी आज आपलो काजाराचो दीस लग्नाचो वर्शीक दीस पाळटात. तांचे पासत आनी तांच्या कुटुंबा पासत मागुया. तशेंच आमचो भाव मेल्विन विएगस ताचे पासत आनी ताची भलायकी पासत मागुया. आनी आमची मागणी देवाक मानता ते भाशेन जावंक आमी अशोक पातकी म्हूण वळखून जायते फावटी आमच्या भाव भयणांचेर आमी अपमान केला, वायटाक वायट फारीक केला म्हूण मनान धरून सोंसणिकायेन समजिकायेन आनी भोगसणेन आमी जिवंक नांव देखून देवा लागीं भोगसणी मागुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो हो म्हजो अपराध हो म्हजो ओड अपराध सौभाग्य सुदान संकवार मारीक सगळ्या दिवतांक आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां बगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमची मागणी बापाक उबारतना बो करून ह्या वर्साक आमकां फावो तितलो पावस फावो जावंक, आमच्या शेतां भाटांनी बरी पीक जावंक, आमचे वेली सगळी पेस्त पिड्या पयस जावंक किरीत भाशेन मागुया. सर्वेश्वरा आमचे बापा, तूंच आमचो बरमसो आनी आमचें बळ. आमी इतल्यो असो की तुजे विणे आमच्यांनी कांयच करूंक नजो. सगळे काळजान आनी सर्व कन्यांनी तुजी आज्ञा पाळूंक आमकां सदांच तुजो आदार दी. आनी सिल्वेस्टर मार्टिन्स आमच्या भावाक तुजे सासनीक वैभवांत वांटो दी म्हूण आमी विनंती करून मागता. आमचे सुमयाचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या ससनांक. आमेन. भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलेली दुसरे चिटी वेलें वाचप.
बाबा भयणींनो, आमी देवाचे सहकारी म्हूण तुमकां असो उलो मारता. तुमी देवाची कृपा घेतल्या ती निर्फळ जावंक दिवं नाकात, कित्याक देवान अशें सांगलां, शुभ वेळार हांवें तुमचो उलो आयकलो आनी तारुणाच्या दिसा हांवें तुमकां आदार दिलो. पळयात, शुभ वेळ तो होच, तारुणाचो दीस तो होच. आमच्या मुनियारपणार कोणेच गुन्यांव तापिना जावं आमी कोणाकूच वायट देख दिना. परतेन जाल्यार सगळ्या वस्तूंनी आमी देवाचे सेवक म्हूण दाखयता. कश्ट दुखांनी, अडचण्यांनी, हाल उपेद्रांनी आमचेर जेरबोण मारलें तेन्ना, आमकां बोणकोणीन घातलें तेन्ना, आमचेर कोलपडलें तेन्ना, तशेंच वावरा कश्टा मदें वो जागरण आनी उपास आमकां करूंक पडलें तेन्ना आमी थीर रावल्या. साद्या मनान, जाणवायेन, मातमेपणान, भोलेपणान, पवित्र जिणेन, ओसोल मोगान, सोत उलोवन आनी देवाचे पदवेन आमी चल्ल्या. दोनूय हातांनी प्रमाणीकपणाची हातयारां घेवन आमी झुजल्या. मान तसो बेमान, बेआबरू आनी आबरू ही आमची गोत. आमी सोत उलयता आसतनाय आमकां दोंगी कशें आनी सगळीं आमकां वळखता आसतनाय आमकां अनवळखी कशें दवरल्यात. तशेंच मरणाक पावलोले पूण आमी अजून जिवे आसा. आमकां मारल्यात, बडयल्यात, तरी आमच्या मरणाचें फर्मोण पडूंक ना. आमी दुखां बरीत, तरी सदांच संतोश बरीत. गरीब, तरी जायत्यांक ग्रेस्त करता. आमचे लागीं कांय ना म्हूण आमकां दवरल्यात, तरी आमचे लागीं सगळें आसा. देवाचें उतरें. देवाचे वळखार. आमचो जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवून परगट केली. परतून म्हणया, सर्वेस्परान आपली सोडवून परगट केली. सर्वेस्पराक रचून गाव, नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बोलान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवून दिली. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवूण परगट केली. इस्रायलाचे कुलीताय आपलो तीर विस्वास मोग मनान दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. शेकान शेक प्रिथमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आखी प्रिथमेन गुणगुणान सर्वेस्पराच्या मानांक कुशाल गितां घडून गाव, आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. उद्गार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलोलो दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, अशें म्हणलोलें तुमी आयकलां, दोड्याक दोडो,
दांताक दात. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुका वायट करतल्याक तूं आडाय नाका. कोण तुका उजव्या पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. कोण तुजे आंगावले व्हरूंक न्याय सोबेन विवाद करीत जाल्यार ताका तुजो जुबोय दी. आनी कोणूय तुका एक कोस चलूंक बोड करीत जाल्यार 2 कोस ताचे संगाती चल. तुजे कडेन मागीत ताका दी, आनी तुजे लागीं उश्णें मागून घेवंक सोदता ताका पाट करूं नाका. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. Konkani tuka Krista. मोगाच्या भाव भयणीनो, नेल्सन मंडेला साऊथ आफ्रिकेचो तो प्रेसिडेंट आसलो तेन्ना एका दिसाक तो एका कॅफे असले जाग्यार वचून बसलोलो आनी ताचे सांगाती ताचे सिक्युरिटी गार्ड्स ताचे सांगाती बसून ते च्या पिताले. आनी अशें आसतना तांचे ऑपोजीट एकटो मनीस बसून आसलो आनी हो मनीस नेल्सन मंडेलाक पळोवन ताचे घाम सुटोंक लागता आनी तो सारको कांपोन एके भाशेन भिवून आसता. आनी हो आख्खो वेळ ते च्या पिताले तितलोच वेळ हो मनीस सारकोच भिवून आसलो. आनी नेल्सन मंडेला एका वेटराक आपयता आनी एक च्या म्हणटा त्या मनशाकूय दी म्हूण. आनी अशें केले उपरांत तो मनीस रोखडोच ती च्या पियेता आनी त्या कॅफेंतलो भायर सरोन धांवन धांवन वेता. आनी अशें घडले उपरांत ताचे सिक्युरिटी गार्ड्स आसले ते मातशे घुस्पोले हें कित्याक लागून काय आनी हो मनीस इतलो भिवून कित्याक आसलो काय. तर तांणी जेन्ना नेल्सन मंडेलाक विचारले तेन्ना नेल्सन मंडेला तांकां सांगूंक लागलो. ताणें सांगलें की तो जेन्ना बोणकुणींत आसलो तेन्ना हो मनीस त्या बोणकुणीचो वॉर्डन आसलो. आनी तो वॉर्डन आसलो तेन्ना तो दर दिसा नेल्सन मंडेलाक मार घालतालो, ताका पिडापीड दितालो, ताका जेवण देखून खावंक वेळ दिनासलो. आनी असले पिडापीड कोस सोंसूनय नेल्सन मंडेलाची वागणूक ह्या मनशा सोबे काकलुतीची जाता, बोगसोण्याची जाता, दयेची जाता. तर आयचें शुभ वर्तमान आमकां काकलुतसार आनी बोगसोणें दिवपी मनीस जावंक उलो करता. आमी शुभ वर्तमानान नदर मारल्यार जेजू 3 उदाहरणां दिता. पयले सुवातेर जो कोण फिजिकल वायलन्स वो आमचेर बोड चलयता तांचे सोबे बोगसोणें दिवंक. दुसरें म्हणल्यार आमकां मेळटा की जो कोण तुका न्याय सोबेंत वो लिगल एक्शन तुजे आड घेता जाल्यार ताका बोगसून जावं तें सारकें आसा तो वो सारको ना पूण ताका बोगसूंक आमकां आयज उलो करता. आनी तिसरें म्हणल्यार त्या काळार फोर्स्ड लेबर आसलो. म्हणल्यार रोमकार जेन्ना एक रस्तो बांदताले तेन्ना तांच्यान तेजे अधिकारी आसले जे सोलदार आसले तांकां एक अधिकार दिल्लो आसलो की तांणी कोणाकूय खंयच्याय मनशाक घेवन हें रस्त्याचें काम करूंक आपोवंक जातालें आनी त्या मनशाक हें काम करूंक पडटालें. आनी ह्याच पासत जेजू ह्या संदर्भान तांकां म्हणटा की तुका कोण तुजे लागीं कोण मागीत जाल्यार ओर तुका 2 कोस चलूंक लायलो जाल्यार तूं आनिकूय चल. सो असल्या संदर्भान जेजू म्हणटा की असल्याय मनशाक तुमी बोगसूंक जाय. म्हणल्यार आमकां जेजू आयज क्रिस्ती बोगसोणें दिवंक उलो करता. कित्याक स्वयंबानूच आमकां कोणें कितें केलें जावं मूठ मारली वो कितेंय म्हणलें जाल्यार आमकां राग येता आनी आमी हे राग धरून रावताय. पूण आमचे क्रिस्ती आपोवणें आमकां ह्यावून अदीक दोयाड जावंक ह्यावून अदीक काकलुतसार जावंक आनी बोगसोणेचे मनीस जावंक उलो करता. तर जेजू हें आमकां बेश्टेच म्हणना, तो आमकां बोड दितलो, तो आमकां सुटका दिता. कित्याक राग जेन्ना आमचे भितर शिजता तेन्ना आमी आमकांच दुखयता, आमी आमकांच एके भाशेन देवाच्या हातांतली भायर सरून आमी दुसरे वाटेक चलोवंक लागता. तर आयज ह्या शुभ वर्तमानाचेर नदर घालून आमी आमचे जिवितान हे एक गूण आपणावया. आयचे दिसा आमी चलतात तेन्ना आमी आमकांच विचारुया आमी कोणाचोय राग धरून आसात काय, आनी आमी राग धरून आसात जाल्यार ह्या रागाचो म्हज्या जिवितार पयलो कसलो परिणाम पडला, आनी दुसरें म्हणल्यार हे राग हांव धरता तेन्ना म्हजी वागणूक ह्या म्हज्या पेल्या सोबे कसली जाला काय. तर असले
जिवीत आमचें जावं दी की आमी बोगसोणेचे मनीस जावं दी आनी ह्या मिसांत आमकां जोण एकल्याक हीच कृपा आनी बोड मागुया जेजू भाशेन बोगसोणेचे मनीस आमी जावंक. भेटून इच्छा वेळार आमी गायन गावया. सर्वेस्परा मानून घे. सी 30 पान 40 सी 33 पेज 42. भयणी भावांनो, आमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानतात असली जाल्यार पुरो म्हूण मागात. तुमच्या दाखले बलिदान आपल्या मनान थारी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खी बोगीत शुभेच्छा दवा सर्वेस्वर मागून घे. देवा आमचे बापा, तुज्या मुखार ही देणी आमी तुजीं भुरगीं हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोसणाक गरजेचें जेवण खाण आमकां सदांच फाव कर. आनी सिल्वेस्टर आमच्या भावाक तुजे सासणीक जेवणाक बसय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वशांनी करून पावा. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवीधरान शास्त्राचे देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रुचले, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुजे सारकेची केली. ह्या खातीर सगळीं रोसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रीत वेळ तुका वाखणटा. थारोवन मेळिल्ली तुजी पोरजां स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता. तुज्या सांतां भक्तांची सोबा देखून सगळ्या दिवतांनी आनी बोडव्या सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता.
देवा आमच्या बापा तूं भोव पवित्र आनी आमचे ताय भोव मोगाळ देखून तुजे ताय आमचे उपकारी मौन दाखोव हो उंडो आनी सोरो आमी तुजे मुखार हाडटा आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागता तोच पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुजे पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां दिवं अशें तुवें आमकां दिलाय तोच तुजो पूत जेजू आमी तुका भेटयतले आपले मोन्नाची आदले राती जेजून आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका दिन बसलो ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसात समोर पुंजी तेच परी जेवण जातूच ताणें दाकां सोऱ्यान बोलोरी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात म्हजे रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक करोराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबर्ताचो गूट पोर करुया तुजे कुर्सा आनी पुरो जिवनपणा वरवीं आमकां सोडयली सोबया बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता ताजे बरोबर आमकांय तुजे बेगीन घे तूं आमचो मोग करताय देखून हे जेवणांत वांटो घेवंक तुवें आमकां आपयलें तुज्या जेवणाच्या बोळान तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना त्याच पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां बोर म्हूण आमी मागता फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा फिलीप आमचे बेश साहेबान सगळी यज्ञिकी वर्गा कडेन काळजाचे आनी मनाचे एकवटांत आमकां सांबाळ काकुत्सर देवा आमचे मेल्ल्या भाव भयणी भोव करून सिल्वेस्त्र आमचे भावाक तुजे सर्गीच्या राज्यान घे कश्टां दुखीक सांपडलेल्या समेस्त आमच्या भाव भयणांची दया कर देसान देसांनी आसलेल्या क्रिस्ती भाव भयणांक आनी संवसारांतल्या सगल्या मनशांक तुका उडकूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जिवंक कुरपा दी तुजे खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांचे बरोबर भोव करून आमच्या गोच्यांक सांबाळ आनी आदार दी म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाची आनी आमचे माय सांगाती तिजो पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोंडूत आमचो आस्कारी भाग्योन मिगे आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी बापा तुजे पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयला तोच मोग ओळखून आमी अजाप जावन तुका वाखणटाव आनी म्हणटाव त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बाप्पा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक भयणी भावांनो खुर्सार मारतना पुरान आपल्या खुर्सार मारलेल्यांक बक्षणी दिली जेजून हो जेजू आमचे काळजां दिता तुज्या एका पोल्यार मारल्यार दुसरो पोलो दी तो आमकां शिकयता जेजू आमकां आपुणूच देख जाला ताणें दवरलेली वाट आमी दिसान दीस धरूंक भोव करून आमचे चुकतेल्यांक आमी बक्षणी दिवं चुकतेल्यांक आमी दया काकूत दाखोवंक बरोबर म्हणुया आमचे बापा आमचो दिसपटो गिराचा समकांती आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां कांय पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी
स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वुंडराज जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमुशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपात केल्ली सुटोय आनी सोराकंदांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दोन बुतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घालत तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता राजवट चलयता सासणांच्या सासणान जिवन जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती दी. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली हेजे तुझ्या जेवणांत आतां वांटो घेतिल्ली आमी सुभागी जेजूक आमच्या काळजांनी शोधतना गायन गावया. आमच्या मुदल्या कोणाक D1:40 D1 page 47. Kona
प्रार्थूया. प्रियचे बाप्पा, तुझ्या हातांतले आमी घेतला ते जेजूचे कुडी रोगताचें जेवण तुझे सवे आमच्या एकवटाची खुणा. ह्या जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेंत काळजा मनांचो एकवट दिसान दीस वाडय म्हूण आमी मागता तुजे पुता जेजूची नांवी. आज सांजे 4:30 सांजे 4:30 13 सांजे उपरांत मीस आसतले. कॅरिझमॅटीक प्रेयर ग्रुपा सांगताक फादर युझिक पेरेरा हे मिसांत वांटो घेतलो, हे मीस भेटयतलो आनीक आपल्या देवाच्या उतराची मोडणी तो करतलो. 4:30 वरांचेर आमी येवचें आनी दुसऱ्यांकूय सांगचें म्हूण मागता. 4:30 तीस आनी ते उपरांत मिसाची भेट. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक आमी गायन गावया. जिवितातूं उजवाडातूं K4 पान 141 K4 पेज 141. Jividacia